think life is concerned, I am very good. God is given me big health. So I am always praying for the Almighty God. Only God can know how many years I can stay and when I want to go. Okay? So God is given me good health because the blessing of the God and the people's blessing also there. Many people's given me call and say 400, 500 till last night I am getting a calls. But the problem is what happened. I am the people's man. I am the people's man and people are with me. Always. Without people I cannot stay. When the peoples come, I am very happy. In my house sometimes, if I even I want to have a drinks, I want a partner, otherwise I cannot take. Alone I cannot drink. So this is my hobby when I am young. Janna in mage dream पासून बरे हांवें चिंतना कळ्ळें तुका हांवें चिंतना हांव पॉलिटिक्सान येता न्हू जेन्ना संवसारान मरे जेजू जे एक आवय बाबायगे भुरगे धाडटा जावं तो चेडो चेडूं पळ जातलो कुंयपातलो तेंच जातलो कुंवयतलो तें आनी जेजूआचें हांव आनी ते प्रमाणे म्हगे काय पॉलिटिक्सान इंट्रस्ट आसना आनी आय एम नॉट अ पॉलिटिशियन माय फॅमिलीन कोण पॉलिटिशियन आसना बट सडनली म्हाका एक एम सदांच पयलोसून कोणाकूच गरीब लोकांक हेल्प करपाचें सोशल काम करपाचें आमी आशिल्लें जेन्ना आमी कोंकणी टायमाचेर जेन्ना हांव तारवटी पॉलिटिशनान जेन्ना कोंकणी आनी मराठी लागून झगडले पडे तेन्ना हांव तारवटी व्हरप पूण हांवें म्हगे लायफ काबार केली सारकी कित्याक म्हाका जाय आहली गोंयकारांक रावपाक सो मराठी आमी तेन्ना केलें जाल्यार गोंया महाराष्ट्रान गेल्लें सो त्या टायमाचेर जें पळय हांवें पळय कितें केलां म्हगेलो बूक येतलो त्या बुकाचेर तो बूक आसपाक जाय तुमी कोंकणी बूक बरयलां हांवें आनी हांवें तरी कितें केलें त्या बुकाचेर तरी एकी तुका मिस्टेक तरी बरयलें जाल्यार फोटी बरयलें जाल्यार तो बूक विकपाक तुमी तुमचें आय लिगाचें सपन आहलें तें देखून पुराय जालेलें आसा फाटल्यान सो चर्चिल सदांच म्हणटा म्हणजे कितें आमी आय लिगांत थर्ड टायम आमी जिखले सो एक आमचें म्हजें सपन न्हू म्हगेलें धुवेचें पयलें सद्याक म्हगेलें धूव जें आहा एडवोकेट वालांका तें आमगेलें सीओ आनी आफ्टर 80 years फर्स्ट टायम सी इज अ एक्सको मेंबर ऑल इंडिया फुटबॉलान आनी इल्लें करून तें वुमेन्स प्रेसिडेंट तें ऑल इंडिया वुमेन्स तेका सो शी इज मच भांडार म्हणटे भाशेन सारकें फुटबॉलाक आनी म्हगेलो चेडो सावियो आनी म्हगेलो एक नातू आदित्य इज अ पायलट तेगेलें तो आनीक म्हगेली धूव आनी म्हगे चेडो ह्या फुटबॉल मुखार वता कित्याक पयलीं हांव वतालो आतां ती वता सो फुटबॉल म्हणटा कितें जालां आमी क्रॉनीक जालां बिजनस जालां आनी हे फुटबॉल तरी हांव तरी वचना न्हू जाल्यार म्हाका जाय हांवें दोन तरी 5 स्टार हॉटेल नासतालो पूण आमकां एक देखून 1 स्टार हॉटेल ना पूण आमगे एक ती हॉबी जाला आमगे फॅमिली क्रॉनीक जाला फुटबॉल आनी जेन्ना हांवें पळय फुटबॉला पळय हांवें इतली ती आय लीग चलयली एवढे क्लब देंवन गेले कांय सोडून गेले पूण हांवें तो सोडूना आनी आज हांव तुका सांगता एक फुटबॉल पळय म्हणटा म्हगे लोगो पळय चर्चिल बाजार तो लोगो घेवन तरी हांव इंग्लंडाक गेल्यार म्हाका आवडटा संवसाराक आवडटा सो माय लोगो इज गॉन एवरीवेर आनी हांवें म्हाका दिसता हांवें ट्रॉफी आनी खंयची जिखनासून दवरना आय लीग मी थर्ड टायम हांवें सांतोश ट्रॉफी म्हणाका सांतोश हेजे आमगे दुरान कप म्हणाका दुरान कप म्हाका चार पाट तरी हांवें फुटबॉल म्हणाका हांवें IFA शिल्ड म्हणटा हांवें हाडला हिंगा गोवा आनी कोण हाडला सो हांवें सगल्यो ट्रॉफी उबाल्या सो म्हगेलें कितें म्हाका दिसता आख्खे इंडियेचे आनी फॉरेन परे हांवें प्लेयर खेळून गेले आनी मी गोंयच पडटले खेळ्ळे म्हाका ते आनी वचना
आनी हांवें पण एक प्लेयर हाडलो न्हू ओडाफा केली म्हणटा आनी प्लेयर आनी म्हाका दिसना इंडिये कोणें हाड मनीस येयलो न्हू इज अ वर्ल्ड कप प्लेयर तो बट ही डन लॉट्स ऑफ थिंग्स आनी लॉट्स ऑफ चेंज तेजे बद्दल. ओके 76 सो अजुनूय चर्चिलाचो हात पॉलिटिक्सान आसा खबर आतां म्हणटा तूं बाबा चड वर्सां जालीं खबर आहा न्हू करुणानिधी 88 इयर्सां कितें बसलो 85 इयर्सां कितें बसलो करुणानिधी हय कळ्ळें हांव तर सांग स्ट्रॉंग आहा म्हाका इलेक्शनाक बसपाक जाय हांव भोंवता चल आमी तरी भोंवता जाल्यार आमकां इलेक्शनाक बसपाक जाय लोकांक जाय जाल्यार बसपाक न्हू लोकांक नाका जाल्यार बसपाना. वाय हांव टू बी रिटायर्ड पॉलिटिशियन रिटायर करना जायना जेन्ना तेका जायना तेन्ना रिटायर जाता. एक पाट पॉलिटिक्सान भितर सरलो न्हू ते पॉलिटिक्स सोडूंक जायना म्हणटा सारकें म्हाका पॉलिटिक्सा वयलो इंट्रस्ट जाता न्हू म्हाका पॉलिटिक्सान सारको म्हगेलो गुरू म्हणल्यार एक्स डॉक्टर विली आज लेट डॉक्टर विली आनीक आज तो सोडून गेलो संवसार पूण तेणें म्हाका हाडलो. तुजें आतां पॉलिटिक्सान येवपाचें हें आहा जाल्यार फुडें परतून CM जावपाचो एक हें आहा तुका असो कसो स्वप्न आहा चोय आमी घरां कोण केन्ना CM जालो ना आमी घरां कोण पॉलिटिशियन जालो ना आमगे बापूय आहलो तो काब पुलिशींत पुर्तुगेज गव्हर्मेंट आमी कोण पॉलिटिक्सान आसना पूण जेन्ना एक सोशल काम केलो म्हाका पॉलिटिक्सान घातलो जेन्ना सोशल काम केलें पॉलिटिक्सान घातलो म्हाका दोतोर विलीन घातलो आनी पॉलिटिक्सान एक पार्ट पळ म्हणटकच मरे तें पॉलिटिक्स सोडूंक जायना म्हणटा सारकें आहा. सो आयज जर तर म्हाका तरी बरी ताकद आहा अजून आनी तरी लोकांक जाय जाल्यार पॉलिटिक्सान बदलना. पण तुका लोक सांगतात तूं जावो म्हणून आतां म्हाका जायत जाणां ते फिलॉसफी जाता जायत जाणांचे इवन बाणाल्यांकूच न्हू आगे गोंयांत म्हाका जाय म्हणटा कित्याक जेन्ना हांव एसेंब्ली आसतना आमी कितें केलें तें लोकांक खबर आहा. आमचे टायमाची एसेंब्ली दुसरी आतां टायमाची एसेंब्ली दुसरी आमचें कित्याक जेन्ना आमी भितर सोले जेन्ना आमचें काम कितें आहा न्हू तें आमी ती सारकें कॅसीट जोरोबी जावं पासून बेश्टे उलय येयले तेशें नासलें आमगेलें आमचें काम जावं पासून जोरोबी दी करता. बरें आतां 1.5 वर्सान आनी असेंब्ली इलेक्शन्स येतले पत्ते आयज बद्या दिसा चर्चिल आसतलो थिंगा हांव चड आसतलो हांव आसतलो हांव ना जाल्यार मागीर चड आसतलो प्रॉब्लेम कांय ना पूण हांव आसतलो. तूं आसतलो बाणावलेनूच आसतलो बणाले हो नावेली वयतलो ना बणाले नावेली आमगे ऑलरेडी चेडो बसलो चेंबरांत पडलो तें हे पाट्याक लोक सगळो रावता न्हू. बाणावले तुका आतां पत्ते लोक येता दिसता तुका कित्याक कॉटल मरे लोक येता वयना तूं कॉटल हांव कितें सांगूंक शकता चोय जे बाणाल्यांत जो हांवें पळय डेव्हलपमेंट केलो आनी नावेली तो डेव्हलपमेंट तुका डिफिकल्ट इतलो डेव्हलपमेंट म्हाका सांग हे 3 वर्सांनी पळय 5 वर्सांनी कितें जालां कांय जालें ना. हांवें जें कितें केलां तें तूं आतां हारेबांद येयला हारेबांद कितलो डेव्हलप केलो तुका खबर आहा कितें केलो तें. सो म्हगेलो प्रॉब्लेम कितें जेन्ना आज लोक म्हणटा तूं जाय लोकांक जाल्यार येतलो न्हू. मागीर थोडे लोक तुजेर कित्याक बेजार तूं त्या सायडीच्यान सपोर्ट करता एका सपोर्ट करता दुसऱ्या पार्टीक सपोर्ट करता. चोय आज कितें जाता मरे वी आर आमी म्हणटा तें कितें वी आर द हें वादो लोक म्हणटा वारो उडा तर जो वार पळय वयता त्या वाटेन लोक आसता समजला न्हू. सो लोकांचो केन्ना गुन्यांव करपाक जायना मुगे बाळालकार हांव केन्ना गुन्यांव करपाना. बाळालकार म्हाका सदां सांबाळ्ळा बाळालकारांनी म्हाका सदां निवडून घाला आनी बाळालकाराचो म्हज्यानी केन्ना इसोर घालपा येना ते भायर नावेलीच्या लोकांचे म्हणजे इसोर घालपा येना कित्याक हांव बाणाले जेन्ना बसला इतले वतान हाडला पयलो MLA पयलो CM जावन गेलो. जेन्ना आयज तरी हिस्ट्री तरी काडली जाय तूं तुका हाल्यां तुगे भुरग्यांक हिस्ट्री येयली फर्स्ट केल्ली चीफ मिनिस्टर म्हणल्यार चर्चिल आलेमाम येतलो मुंच हाडलें आनी मागीर कोण जालें तें मागीर करया चर्चिल आलेमाम येतलो. सो पूण चर्चिल बाब आतां एसेंब्लीच्या मागीर जालें पूण तेच्या पयलीं ZP इलेक्शन येतलें ZP इलेक्शन तुमचो कॅन्डिडेट कोण आसतलो. हांव जिल्हा परिशदा हे पाट पळोवपाचो ना लास्ट टायम हांव जिल्हा परिशदा पळय देखून म्हाका इलेक्शना पळो जिल्हा परिशदा पळोवना जिल्हा परिशदा कोण येता ते घेवन दी म्हाका कितें कोण गेलो जिल्हा परिशदा. तुमची मेसेज कितें आसतली लोकां खातीर तुज्या जे लोक तुजे सपोर्टर्स आसा पळय तांकां मेसेज कितें आसतलें. तूं तरी आज सकाळ तोडलो कितलो लोक घेवन घालतो आनी कितलो लोक येता तो सांजे वचोय लोक मुगेलो हांव लोकालो लोकांक चर्चिल जाय आनी चर्चिला लोक जाय. दिस इज माय स्लोगन.